कीर्तन 71, साम 71, उतर प्रायेर प्रार्थन. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येतां, म्हाका केदींच लजेक पडूंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. म्हज्या आसऱ्याचें कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटें. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नश्ट्यांच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या घासांतलो. सोम्या, तूं म्हजो भरवसो, म्हजे तरणाटे प्राय तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मा तावन हांव तुजेर पातयेवन आयलां, आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो राखणार, तुजी हांव स्तुती करतां सदांकाल. जायत्यांक हांव एक कुणा जालां, पूण तूं म्हजो तीर आसरो. म्हजें तोंड भरलां तुजे स्तुतेन, दीसभर तुजे महिमेच्या गितान. म्हजे म्हातारे प्रायेर म्हजो तिरस्कार करिनाका, म्हजें बळ उणें जातना म्हाका सोडून घालिनाका. कित्याक म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं उलयतात, म्हज्या जिवाचेर दोळो दवरून आसात, ते सांगाता मांडणी करतात. ते म्हणटात, देवान ताका सांडलां, ताचे पाटीक लागा आनी ताका धरा, ताका निवारतलो कोणूच ना. देवा, म्हजे सरशिलो पयस रावा नाका, म्हज्या देवा, म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. म्हजी निंदा करतले लजेक पडूं आनी तांचो सत्यानाश जावं. म्हाका वायट करूंक सोदतात ते अकमान आनी तिरस्कार भोगूं. पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो. म्हजें तोंड तुजें नितीवंतपण परगटतलें, दीसभर तुजें तारण गाजयतलें. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हांव येतलो, तुजें नितीवंतपण तुजें एकल्याचें मात्र परगटतलो. देवा, म्हज्या भुरगेपणांत तूं म्हाका शिकयत आयलाय, आजून पर्यंत हांव तुजी विस्मिता परगट करीत आसा. आतां हांव म्हातारो जाला, केंस म्हजे पिकल्यात. देवा, म्हाका सांडी नाका, फुडले संततीक हांवें तुजी पदवी परगट करीसर म्हाका दवर. तुजें नितीवंतपण देवा आकाशा पर्यंत पावता, विचित्र कृत्यां तुवें केल्यांय देवा, तुजे सारको कोण आसा? जायतीं आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय, पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडटलोय. म्हजी व्हडवीक वाडयतलोय आनी परत म्हाका बुजवण दितलोय. म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगा पासत विणो वाजोवन तुजी स्तुती करतलो, किन्नरी वाजोवन तुज्या मानाक गितां गायतलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवा, तुजी स्तुती हांव गायतना वोंट म्हजे उल्हासतले, कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केल्याय. दीसभर म्हजी जीब तुजी नितीवंतपण परगटतली, कित्याक जांणी म्हाका वायट करूंक सोदलें ते लज आनी अकमान भोगूंक पावले.